जानेवारीचे 6 तारखेर गोंयचो लोक एक उल्यार पणजे एकठांय जाले आनी आज आसात आज जाल्यार 3 म्हयने आनी आमी आसात तुमच्या पेडणे गांवांत. हेच पेडणे गांवांतून आमी एक बी सीड रोयलोली. ती आज रोप जाला. हे रोप्याक उदकान शिंपयला आमी. हे रोप्याक शिंपयला आमच्या बायलांनी आनी दादल्यांनी आनी भुरग्यांनी आपल्या रोण्याचे टियर्स जावं ते तुमच्या गांवचे, जावं ते चिंबेलकारांचे, जावं तुमचे सिद्धोणचे, जावं ते मिराबादचे. आनी म्हाका अशें आसा तुमकां इतले लोकांक चोवन की हे झाड तुमी चोयतलेत म्हणून. आनी हे झाड एक दीस फुलां फळां जे जातले ते जातले म्हणून. आनी जे आमकां सांगलां की ती फक्त आमी न्याय वा कोर्टाक वचोन सगळ्यो वस्तू जायनात. ज्यो जातात त्यो आमी करतले. पूण सगळ्या मुखेल इम्पॉर्टंट जे आसा की लोकांची ताकद. ही लोकांची ताकद आमी एकठांय करपाक जाय. गांवांनी आमी आतां आपली उलोवपाक जाय. म्हापशा हांवें म्हणलें आमी गोंयचो लोक जाल्लो म्हणून मोने थोडे मोने आसले, थोडे आसले कुड्डे आनी थोडे आसले भेरे. पूण हे 3 म्हयन्यांक आमकां दाखयलां की लोक आतां दोळे उक्ते जाल्यात. लोक आतां उलयतात आनी लोक आतां आयकतात. आनी ही ताकद जी आसली आमचे मदें तुमच्या गांवांत एक लोकलायज इशू आसपडला. चिंबेलचो लोकलायज इशू, मिराबागचो लोकलायज इशू, सिद्धांवचो लोकलायज इशू, हे लोकलायज इशू आसले. पूण हे सगळे लोकलायज इशू आमी तरी एकठांय केले. गांवांनी जे प्रश्न जे आसात आमी एकठांय केले आनी एक लोक म्हणून आमी उबी जाले आनी आमचो आवाज उठयलो. म्हाका दिसता खंयचोय सरकार ओग्ग रावपाक ना. आमी सरकाराक एक बील मांडलें, एक बील दिलें. आनी हें बील कितें? हें बील आसलो फकत एक आमची शेतां तुमी फुडें नाकात म्हणून. सेक्शन 13A तुमी एमेंड करात. आमचे दोंगर तुमी कातून नाक म्हणून. डू नॉट डेव्हलप आवर हिल्स. हे आमचे लोकांचे, आमचे फुडार, गोंयचे फुडारचे म्हणून. आनी जायते मुद्दे हे बिलां आसात. ओपोजीशन पार्टीन हे बील आमच्या अध्यक्ष असेंब्लीचो कोण म्हणटात ताका न्ही स्पीकर, आमचे कोंकणी संविधानाक ताका म्हणटात अध्यक्ष. सो अध्यक्षा कडेन दिले, असेंब्ली मांडलें आनी आमकां आशा आसली की असेंब्ली सेशनाक हेजे बद्दल चर्चा जातली म्हणून. पूण पोंडा बाय इलेक्शन येयलें आनीक असेंब्ली ते म्हणटा प्रोरोग केली. प्रोरोग म्हणजे टर्म जो आसा न्ही एक 20-30 दिसांचो तो काबार केलो. आनी आमी चिंतलें कित्याक लागून महाराष्ट्रांत बाय इलेक्शन आसा, असेंब्ली चालू आसा, तरेतरे गांवांनी बाय इलेक्शन आसा
असेंब्ली चालू आसा आनी गोंयांत कित्याक आनी म्हाका तरी दिसता एकूच कारण तेमकां नाका आसलें हें बिल असेंब्ली चर्चा करपाक तेमकां नाका आसलें हें बिल असेंब्ली पास जावपाक कित्याक तेम तरी विरोध केल्लो पंडितचो लोक ताका सांगता आसलो कितें करपाक जाय तें सो बेस्ट थिंग कितें प्रोवोक पण बरें आसा तूं केलें पण आमी आज एक लोक म्हणून आमी खंय वतले वॉट आर वी गोइंग टू डू आमचो मार्ग हेच्या मुखार कितें तुमी हरमळच्या लोकांनी आपल्या दोंगर कित्याक सांबाळले कित्याक चळवळ केली कित्याक मिरवणूक काडल्यो आनी आमचे जे मनीस आमी येताले गोंयांत उलयताले चर्चा करताले पूण जागी जावंक नात पूण तुमच्या गांवांत तुमची मिरवणुक्यो जेन्ना हांवें पेपराचेर वाचल्यो हांवें म्हणलें जावं दी हांव 76 पूण हांवें ते गांवांचो हांव कोंकणकार आनी आमी कोंकणचे गांव क्रांतिकार तुमी जाणात आनी आमची एक नातू आसा प्रवीण शेटगांवकर हो कोंकणचो नातू शेजारी एक आमची शेजारी सो तो क्रांतिकार पेडणे बी पावल्यात आनी ते मात चोवून हांवें तो उलो मारलो आनी लोक मुखार येयले लोक मुखार येयले म्हाका विचार येयलो लोकां मुखार आमी कितें दितले वॉट इज द इश्यूज फॉर द पीपल तितून आमी 10 मुद्दे काडले 10 इम्पॉर्टंट पॉयंट्स आनी हे पॉयंट्स न्ही फक्त लोकल इश्यूज हे आसात आमचे गोंयचे फुडाराचे आमच्या भुरग्यांचे फुडल्यो ज्यो पिळग्यो ज्यो येतल्यो तेमचे कित्याक जेन्ना ते आमी विचारताले गोंय आमची शेतां काबार करतात गोंय आमच्या दोंगर काबार करतात तुमी खूंय आसले आनी आमी तांकां कितें सांगतले तुमी विचारात तुमच्या नातवांक नायकवांक तुमी सांगतले कितें की आमी थोंड आसतले दिल्लीकार येतले पयशे दितले आमचे कडेन ताकद आसना एक उगडास करात एक मनशाच्या आंगान ती ताकद जी आसा न्ही ती तरी एकठांय जाल्यार तुमी चोयला न्ही आमची मुयो कितें पडली म्हणटीच एक मुयय ना सगल्यो मुयो एकठांय जातात आनी जे पडले ते मुखार वतात तेच भशेन आमी तरी सगळे एकठांय जाले आमकां कोणूय आडावंक शकपाक ना ही जावन लागता आमची ताकद 17 सांगला कोर्टांत जोईक मेळ्ळ्या पण आनी एक म्हत्वाचो इश्यू आसा जो उलयले सेक्शन 39 शिरगांव लोकांची चळवळ जाली मुख्यमंत्री येयलो आनी सांगलें आपण हे रद्द कर म्हणून बरें जालें बिचोली हो तेजे मतदारसंघात सांगलें आपण बंद करत म्हणून बरें जालें हांव विचारता आतां मांद्रेचे आमदारान पेपराचेर येते प्रमाणे सांगलां की आख्या पेडणे तालुक्यांत 69,000 किलो स्क्वेअर मिटर्स एप्लिकेशन येयल्यात म्हणून थोडी कमी जाल्यार थोडी जालना म्हणून म्हाका दिसता आज तो आमदार ना दोगूय आमदार नात हे आमदाराक हांव आज विचारता की जर तर मुख्यमंत्रीन शिरगांव परमिशन दिवपाक बंद केला
जर तर सांकेली दिवपाक बंद केला, पेडणे कित्याक न्ही? आखे गोंयभर कित्याक न्ही? तूं मुख्यमंत्री फक्त पेडणे सांखळेचो न्ही, तूं मुख्यमंत्री गोंयचो. आनी आज आमी गोंयचे लोक विचारतात तुमचे दोगोय आमदारां लागीं आनी तशेंच दुसरे आमदारां लागीं तुमी कित्याक ओगे आसात? वाय आर यू क्वायट? तुमी तुमच्या लोकांक लागून कित्याक झगडना? बरें, तुमी टोर्नामेंट करात. आयकलां की तुवें टोर्नामेंट केलें म्हणून गिरिओ कितें म्हणटात करा तुमी. पूण जर तर निवड असेंब्ली इलेक्शन येतली, लोकांक तुमी कितें जबाब दितले? की आमचे कडेन कांय ताकद आसना म्हणून? तुमचे कडेन जर ताकद आसा म्हणून लोकांक चिंतपाचें तुम कोण मुखार आमदार कोण जाय तो, ते तुमचे थारायतले, लोक थारायतले. पूण आतां आमचो एक डिमांड जावपाक जाय गोंयभर गांवांनी, तालुक्यांनी, की शिरोडा बंद केला, सांकेली बंद केला, सबंद गोंयांत 39A परमिशनां रद्द करपाक जाय. जो पर्यंत असेंब्लीक आमचें बिल डिस्कस करना, असेंब्ली आमचें बिल डिस्कस करात, असेंब्लीक आमकां सांगात what is wrong with this bill. हे बिलाक what are the mistakes if any. तुम कित्याक हे मानपाक घेवपाक जायना? लोकांक तुमी उतर दियात. आमी तयार आसा उलोवपाक तुमच्या मागीर. आमकां सांगात दिस सेक्शन इज नॉट प्रॉपर म्हणून. आनी हांव भावांनो भयणीनो एक सांगता, हे बिल जे आमी तयार केलां, सद्या कायदे जे गोंयांत आसात ते कायदे चोरून आतां कोण म्हणटा अरे शेतां आमची, आमकां कांय उत्पन्न जायना, तुमी आमचे विरोध कित्याक विकपाक? पण एक चिंता, कूळ कायदो कोण हाडलो? भाऊसाहेब बांदोडकरांनी त्याने कूळ कायदो हाडलो न्ही. आनी तो कित्याक हाडलो? की आमची शेतकार उत्पन्न करतले म्हणून न्ही, रोयतले म्हणून, पीक काडटले म्हणून. आनी तेच कायद्याक एक सेक्शन आसलें की हे शेतां दुसऱ्याक वापरपाक जायना म्हणून, कान बी कन्वर्टेड. हेच कायदे आसा. आनी मागीर 91 आनी एक कायदो येयलो की एग्रीकल्चरल लँड कॅन नॉट बी कन्वर्टेड फॉर नॉन एग्रीकल्चरल पर्पज. तूं म्हणटलो कायदो आसा रे, तूं कित्याक बोब मारतात? आमी बोब मारता हेका लागून हो तर कायदो जो आसा जाल्यार तुमी शेत रोवपाक, शेत भरपाक हाऊ आर यू गिविंग परमिशन्स?